I'll dream until I make it real. हॅलो फ्रेंड्स, कशी आहे तुम सगळीं? आय होप तुम बरी आहे म्हूण. ओके, लास्ट टायम हांवें न्हू म्हाका तो ड्राफ्ट केलो तो. आयज तुमकां स्टिचींग करून दाखयतलें. ओके, कांय जाणां म्हाका सांगलां बिगिनर्स तांकां दाखय म्हूण. सो तुमकां सांगाय, म्हाका सांगाय तुमकां बेबी ड्रेस हांवें तुमकां दाखयलोलो, कुर्ता दाखयलोलो, तें म्हाका सांगाय. ओके, बिगिनर्स म्हळ्यार आमकां जेन्ना आमी टेलरिंगा वयता तेन्ना आमकां पयलीं आमकां मेजरींग कशें करून काडपा तें दाखयताय. ओके, आनी सेकेंड म्हळ्यार आमकां बेबी ड्रेस दाखयताय, अशें करून तीं धाकटीं भुरगीं होमशी घालताय चोय त्यो दाखयताय. हांव मुको बाबागे दाखयता तुमकां. ओके, आनी म्हाका सांगाय कित्याक हांवें मुगे बाबागे सेकेंड बाब जाल न्हू, सगळें हांवें शिंवलोलें. गोजडी सगळें आख्खें भुरग्यां जें लागता तितलें हांवें शिंवलोलें. ओके, आनिकूय म्हाका आतां कोणागे रोप येयलो आहा भुरग्यागेलो. सो म्हाका कमेंट बॉक्सान सांगाय की कोण बिगिनर्स तांकां कोण शिकोय म्हणटा तेणी आमकां दाखय म्हणटा तें. तुमकां बेबी ड्रेस दाखयलो जायो वो तुमकां कुर्ता हांव ड्राफ्ट करून दाखयता तुमकां. ओके, आनी आतां स्टिचींग करपाक तुमकां हांव दाखयतां, स्टेप बाय स्टेप दाखयतलें. ओके, स्टार्ट करुया. आतां तुमगे कितें क्वेश्चन आहाय ते म्हाका मातशें कमेंट बॉक्सान तुमी सांगाय. अच्छे हो ड्रेस न्हू एशें कोन्न शेप दिल्ली आनी सकयल 1 इंच सोडलो हांवें मशीन मारपाक. एशें कोन्न मातशें फास्ट दाखयता कित्याक विडियो चड व्हडलो जाता. हेचो मशीन हांव यूज कोत्ता सिंगर आनी हेचें थ्रेडींग केलें मशीन आनी मोटराचें यूज कोत्ता. फर्स्ट न्हू फेसिंग लायताय, फ्रंट दवरपाचो, दवरला आनी तो तेजे मुखार दवरपाचो आनी हें फेसिंग अपसायड डावन करपाचें. आनी हांवें सूय लायल्या. आतां हांव तेका मशीन मारतलें. 1/4 इंच उणें 1/4 इंच अशें मशीन मारपाचें. आनी तें पोत्ती दवरलां हां हें फेसिंग. तें मागीर टर्न करपा जाय न्हू. आतां मुगे मशीन मान जालें आनी मातशें स्लायट कट दिवपाचो, मातशें चड न्हू शेप येवपा. ओके, पूण हें कितें जालें मुगे मशिनार म्हाका घात केलो. सो म्हाका हें मशीन इतलें लायक जायना, पूण म्हाका तेंच यूज करूं पडलें. हें चडशें हांव बिडींग करपाकूय यूज कोत्तालें. ओके, हें मशीन मारून आतां हांवें ट्रीम केलें. आतां हांव तेका आनीक मशीन मारपा पडटा. तें अशें करून ओपन करपाचें, फेसिंग ओपन करपाचें आनी अशें पोत्ती दवरपा तें आं, भितरल्यान मशीन मारपा तेका. आनी तें मशीन मारलें न्हू तें फेसिंगा सायडीन फेस करपाचें. तें मशीन मारलो आहा तेजो तो पीस आहा न्हू धाकटो सो 1/4 इंच आसा तें मशीन मारलो तें तेश टर्न करपाचें. अशें करून तें तेश टर्न करून मागीर तें तुमकां सोजमो येलें ना जाल्यार हांव बॅक पीस आहा न्हू तेजेरूय दाखयता, तो पोत्तून दाखयतलें. ओके, आनी मागीर हें लास्ट आहा तें एंड आहा तें एकू मशीन मारपाचें. एकू पाट टर्न करून मशीन मारपाचें, डब्बल करपा न्हू हां, एकू टर्न करपाचें आनी मशीन मारपाचें. तेका मागीर मेटपा जाय तें मागीर एंडिंगा दाखयता. फूल मशीन मारलें तें हांवें सोबोन. क्लीन दिसता अशें करून मशीन मारलें म्हणटू. एकू पाट टर्न करून मारलें जाल्यार तें क्लीन दिसता. तेशें करून मागीर तेका पीन लावपाची. आतां आमगे नॅक रेडी जालो.
आतां हांव डाट्स हें कोत्ता. पयलीं हांवें ते मातशे शार्प केले, इतले शार्प नाहलोले. ओके, लास्ट टायम हांवें तुमकां ड्राफ्टाचें दाखयलो न्हू. ते मातशे मुगे तें आतां तें चॉक लायलो न्हू, तो मातशें लायट जाला. हांवें मार्क केला पोत्तून. ते वयर आनी सकयल धरून पिंच करून ते टर्न करपाचें. आनी तें मोदें हें आहलो न्हू तेजें मिडलू, तो अशें करून धरपाचो आनी ते हेजेर सान सकयल ते शेपीन मागीर मशीन मारपाचें. मातशें नॉट मारपा पयलो सदां न्हू मशीन मारता आसतना पयलीं नॉट माराय, नाजाल्यार तुमगे तें मशीन तेजो तो धागो सुट्टलो. आतां मुगे जालें तें आनी दोनी सायडीन हांवें मारलोलो डाट्स. तेय सायडी मारला आनी हेय सायडी मारला आनी मुगे आतां अशें करून जालां. दोनी डाट्स हांवें हें केल्ले मशीन मारले. फ्रंट मागीर अशें करून दिसता आनी बॅक मागीर दाखयता तुमकां. अशें करून पिंच अशें येता भितरल्यान. ओके, आतां हांव बॅक फेसींग लायता. 2 पीसीस हाय न्हू ते बॅकू, सो पयलीं एक लावपाचो. ते मशीन मारलां पयलीं तें धरून सारकें तेजे वयल्यान मशीन मारलां आनी मागीर अशें करून कट केलें. मातशें ट्रीम केलां, मातशें स्लायटली कट दिला आनी फेसींग अशें करून ओपन करपाचें. आनी हो पीस लेफ्ट सायडीन व्हरोन मातशें टर्न करून तेजे वयल्यान तें मशीन मारपाचें. भितरल्यान येता तें मागीर तें मशीन न्हू दिश्टी पडना, नॅकाको दिश्टी पडना, तें भितरल्यान येता. पोत्तून चोयाय तुमकां सोजमो येयलो ना जाल्यार आनी एक पाट चोया हांवें कशें करून केलें तें. मागीर तें रायट सायड रॉंग सायड हें मशीन ओपन करून मशीन मारलें तें आतां रायट सायड मागीर अशें करून जाता तें. मागीर एक पाट टर्न करून मागीर तें मशीन मारलां. सेम तेय सायडीन तशें करपाचें. आतां दोनी मुगे बॅक रेडी जाले. आतां एक सायड रायट सायड दवरल्या आनी तेजे वयल्यान दुसरी सायड दवरून आतां हांव झीप लावपा जाय न्हू, आतां ती एक करपा जाय मोदें झीप लावपा जाय. तेका लागून अशें करून दवरून ते 1 इंच सोडलो चोय. तेजे वयल्यान आतां हांवें कितें केलां मशीन मारलां आतां, कित्याक सकयल अशें करून 7.5 इंच हांवें मार्क करून नॅकाको सान नॅकाको सान 7.5 इंच अशें हांवें 7.5 इंच हांवें मार्क केलां. मातशें सायडीन जालें, मातशें आतां जालें सारकें. ओके, 7.5 इंच हांवें मार्क केलां. आतां हांव थिंगसान थिंग मशीन मारतलें आनी तेजे मोदें मागीर झीप लावपा ती सकयल. झीप सदां मोदें येता न्हू, सो झीप लावपा हांव स्पेस सोडटलें. समज झीप मुगेली हांव कितें कोत्तां, झीप 8 इंच आहल्यार हांव 7 इंच दवरतां. तुमकां जाय जाल्यार 7.5 देखून दवरूंक जाता. हांव चोयतां सारकें मुगे झीप लायन मागीर झीप मेजर करून चोयलें 7 इंच आहलो तो तितलो प्लेस सोडपाचो झीप लावपा आनी तेज्या सकयल सान 7 इंच मार्क केलें न्हू ती सकयल सान एंड पासून मशीन मारपाचें.
मशीन मारता जालें मुगेलें. आतां तुमकां झीप लावपा दाखयतलें. तुमकां समज कन्फ्युजन आहा न्हू अशें करून झीप लावपाचें, तुमकां ड्रेसीस आहाय, तुम तेका चोयाय आनी हांव दाखयता तें मागीर तुमकां आयडिया मेळटली केश कोन्न लायली ती. ओपन करपाचो भितरल्यान तें मशीन मारलो ना तें ओपन करपाचें. पीन बीन आहा जाल्यार पीन लायाय. आनी सोदां न्हू आमकां जेन्ना आमी टेलरिंगा वयता शिकयलां की पयलें झीप लायता न्हू सुयेन पयलें टॅक करपा जाय. डायरेक्ट जायना, हालता त्रास जाताय. आतां हांव डायरेक्ट लायता, पयलीं मोकोडेय जायना आसलोलें. एक सायड आनी ओपन करपाचें. ओपन करून ती एक सायड भितर घायल्या आनी सारकी झीप जें हें आसता न्हू चेन आसता न्हू ती तेजें तें भायर दवरपा मातशें. तेजें बी मशीन मारना काय ना तुमगे झीप वयर चोडपाना. सारकें तेजे बॉर्डरीचेर तें दवरून सारकें मशीन मारपाचें. आनी तुम टॅक करलें न्हू बेगीन जातोलें अशें करून आनी बरें जाता, क्लीन जाता वर्क. समज कोण नीव आहाय तांकां अशें करून हें लावपाकू पडटा, टॅक करूंक पडटा. तें सारकें तें दवरलां, तेजे वयल्यान तें लुगोट दवरलां आनी मागीर सा मशीन मारलां सकयल पासून झीप भितर घायन ती. स्लो कोराय, फास्ट कोनाका हिंगा, कित्याक मेन म्हणटा तें झीप सारकी जाल जाल्यार बोरें दिसता मागीर चोयपाकूय बोरें दिसता फाटल्यान. तें सारकें मशीन मारलां आनी मागीर सकयल पावलें म्हणटोरी सकयल पावलें म्हणटोरी हांवें ती सूय भायर काडना. सूय तेशी दवरपाची भितर आनी मागीर तें टर्न करपाचें अशें करून. झीप ती वयल्यान दुसरे सायडीन करूंक जाय न्हू. एक सायड जाली, आतां मागीर दुसरे सायडीन सो टर्न केलां. तेशी दवरल्या सूय तेशी दवरल्या. हिंग तुमकां मातशी कळपाना. ओके, तुमकां चोया म्हाका टायम मेळ्ळो जाल्यार हांव केन्ना दाखयतलें, स्पेशलूय दाखयतलें झीप केश कोन्न लावपा ती. मागीर थिंग न्हू डायरेक्ट मशीन मारनाकाय, हातीन अशें करून गुणायाय कित्याक एक पाटी थिंगा सूय मोडटा. स्लो कोराय आनी मागीर तें ओवरलॅप केलां अशें करून. तुम जाणाय न्हू झीप केश कोन्न आसता ती, तें लुगोट तेजे वयल्यान अशें करून घालून चोय दाखयता. चोय ओपन करून दाखयलां. चोय अशें करून वयल्यान घालून मागीर तेजे वयल्यान मशीन मारपाचें. स्ट्रेट मारपाचें, आंकडी तिंकडी कोन्नाकाय, सा स्ट्रेट माराय. मागीर पोत्तून तें वोसोन थिंगा स्टार्ट केलो चोय थिंग वोसोन एंड करपाचें. सेम अशें करून सूय तेशी दवरपाची आनी टर्न करपाचें आनी थिंगेन एंड करपाचें. एक पाटी क्लीप आसता न्हू तेका लागून मातशें चॅक कोराय, कित्याक जायत पाट सूय बी थिंग जायत पाट मोडटाय. पोंदा तें क्लीप आहा जाल्यार ओके. मागीर थिंग हें दिवपाचो, नॉट करपाचें, लॉक करपाचें. जालें आतां आमगेली हें झीप लायन जाली. पयलीं सोदां चॅक कोराय झीप सारकी आहा जाल्यार ना. लायले म्हणटोरी मागीर एक पाटी झीप वयता ती. जालें. आतां नेक्स्ट स्टेप कितें, नेक्स्ट म्हळ्यार न्हू हांवें न्हू तो फ्रंट आहलो चोय बेश्टें हें दिसता म्हूण हांवें कितें केलें पायपींग कोत्तो म्हळें ओन्ली स्ट्रेट अशें करून वेस्टा कोडेच 13 इंच मार्क केलां आनी लायन मारला आनी एक पीस काडला रेड कलरान लायनिंगा तो 2 1/4 अशें काडलो तो हांवें इंच आनी अशें करून फोल्ड करून पयलीं 1/4 इंच अशें मशीन मारलां. अशें करून सारकी स्ट्रेट माराय लायन मेजर करून. अशें करून धरून 1/4 इंच अशें मशीन मारलां. तुमकां जाय तशें करून कोराय. तुमकां समज पायपींग अशें करून पट्टी ती मोटी अशी जाय जाल्यार एक्स्ट्रा काडपाचें मटिरियल. अशें करून 2 पार्ट हांवें फोल्ड केलें तें टर्न केलां अशें करून 2 पार्ट टर्न करून तेजे वयल्यान दवरून सेम तेजी सूत आहा न्हू तेज्यान मशीन माराय. जो कलर आहा
ते हेज्यान मागीर मशीन मारय कित्याक आतां मुगे वायट आहलोलें हांवें ताका लागून मागीर रेड घायलें बरें दिसना न्हू सेम कलर जावपा जाय थ्रेड तेजे वयलें हांवें बारीक मशीन मारला तुमच्यान जाय तेश कोन्न डिजायन करूं जाताय क्रॉस घालूं जाता वयरसान शोल्डरा कोसान आर्महोला कोसान वेस्टा कोडे जाय तेश कोन्न करूं मेळटाय मागीर जालां आतां मातशें लायलो थिंगा मातशें हें जावपा डिजायन एसो ओके आतां नेक्स्ट स्टेप शोल्डर जॉयंट करपाचें दोनी तें फ्रंट आहा तें पयलीं दवरलां तेजे वयल्यान मागीर बॅक दवरलां आनी हाफ इंच आमी सोडलो न्हू तेन्ना वयरू अशें करून पीन लायलें पयलीं पीन लायल्यार मातशें बरें जाता हालना दोनी जॉयंट केले एक बारबो मारूं मेळटा मशीन एक बारबो म्हळ्यार कितें एक समज मारलें एक सायडी मारलें भायर अशें करून कट करनासतना दुसरें शोल्डर घालूं जाता मशीन मारपा ओके फेसिंगा कोसान मशीन मारपाचें फेसिंग सोडनाकाय आख्खें कंप्लीट मशीन मारपाचें हाफ इंच हांवें दुसरें देखून घायलो तो जालो म्हणटरीर दुसरें शोल्डर घायल मागीर ओके आतां नेक्स्ट स्टेप स्लीव्सां न्हू हांवें पोत्तून अशें करून हें केल्लें पायपींग सेम तितलो पीस घेयला 2 1/4 इंच असो पीस घेयला समज तुमकां फेसिंग तें पायपींग करूं जाय न्हू एक्स्ट्रा पीस सोडनाकाय 1 इंच सोडनाकाय टर्न करपा मशीन मारपा समज तुमकां अशें करून पायपींग नाक जाल्यार तुमच्यान सोडूं जाता ओके सेम तेशें करून केलां पीस अशें करून दवरून फोल्ड हे सायड केला वयल्या वाटेन फोल्ड करून 1/4 एश मशीन मारलां आनी मागीर टर्न केला अशें करून टर्न करून दुसरे सायडीन दवरून वयल्या वाटेन मागीर तें मशीन मारलां सारकी पायपींग अशें दिसता चोयपाक क्लीन येता अशें करून केलें जाल्यार क्लीन जाता तेजे वयल्यान मागीर बॉर्डरीक तें मशीन मारलां पोनाकूय अशें करून तुमच्यान ओपन करून चोयपा जाता तुमगे मशीन सारकी जाता अशें करून सारकें टर्न करपाचें अशें करून धरून सवकास करपाचें अशें करून फास्ट करनाकाय ना पोतून सोडूं पडटो नाजाल्यार फस्ट जाता तें पोतून सोड पोतून मशीन मार जेन्ना तुमी एक्सपर्ट जातलीं मागीर तशें करून करूं पडना तें जालें मगे आतां तेय सायडीन केलें मागीर हांवें दोनी स्लीव्स मगे कंप्लीट जाले आतां तेका स्लीव्स ड्रेसा लायपाचे मागीर तेका लागून हांवें तो ओपन केला रायट सायड रॉंग सायड न्हू रायट सायड दवरपाचो शोल्डर ओपन करपाचे आनी जे आमी स्लीव्स आहा ते मिड पॉयंट हें केलो न्हू हेचो तो मिडल तें सारकें शोल्डराचेर दवरपाचें मिडल दवरपाचो कट केलो तो आनी पयलें एक सायड जॉयंट करपाची सोगलें रावंड एक बारबो करूं वचनाकाय ना त्रास जाता अशें करून सारकें पयलीं सोकोल एक सायड जॉयंट केली म्हणटोरी सारकें तेजें हें जाता अशें करून केलो जाल्यार सारकी मेजरमेंट
ना म्हूण एक्स्ट्रा जालें ना म्हूण उणेंय जालें ना, सारकें जालां. म्हणजे एक सायडीन जालें. आतां नेक्स्ट सायड हांवें कितें केलां, टर्न केलां. दाखयता दवरलां आनी टर्न करून तें मागीर दुसरे सायडीन करपाचें. आनी न्हू तें लायता आसतना सदांच चुयाय हांव मार्क केलो न्हू स्लिव्साचेर फ्रंट बॅक खुंयची फ्रंट सदां लेस आसता आर्महोला कडेन भितर अशें आसता ना. स्लिव्स आत्तां पोत्त लायले जाल्यार मागीर त्रास जातले. सारकें चोयाय पयलीं मार्क कोराय स्लिव्स कट कोत्ता तेन्ना हुंयचो फ्रंट हुंयचो बॅक अशें जालें. मगे आतां स्लिव्स लायन आनी तो पासून हांव मागीर लायलो तो हांवें दाखयलो ना. इकू लायलो तो दाखयला विडियोसा व्हडलो जाता मागीर. आतां पयलें जॉयंट आतां सायड्स जॉयंट करपाच्यो. हेचो मुगे फेसींग लायन जालां मुगे मागीर चोय डट्स मार्क करून जालें, लायन जालें, मशीन मारून जालें. ओके झीप लायन जाली. आतां लास्ट म्हळ्यार आनी एक लास्ट उरला स्टेप हो सेकेंड लास्ट. ओके आनी न्हू हांवें बोडोस लायिल्लें पूण विडियोसा व्हडलो जातालो. एक दीस हांव तुमकां दाखयतलें. तुमकां जाय जाल्यार म्हाका कमेंट बॉक्सान सांगाय तुमी बोडोस लावपाक केशें कोन्न तें. मुखारूय लायताय न्हू तिसलीं ती म्हाका लायक जायनाय. ओके थोड्यां लायक जाताय न्हू. सो पयलीं स्लिव्स मार्क करपाचे. मुगे स्लिव्स वीथ कितलें आहलोलें 12 आनी 1/4 आहलोलें. सो हाफ तेजो कितलो 6 1/4 जाता. 12 1/2 आहलोलो मुगेलो स्लिव्स. सो तेजो हाफ मार्क करपाचो आनी चेस्टा कडेन थिंगां जॉयंट करपाचें. तें मार्कींग आहा न्हू चेस्ट थिंग जॉयंट करपाचो सारको करून. मागीर तेजे वयल्यान सारकें मशीन मारपाचें. शेप दिल न्हू दोनी सायडी मातशें मार्क कोराय. सारकें मशीन मारपाचें. हेंय बीन न्हू ते सायड वेज मशीन मारता तेन्ना मातशें हातीन अशें करून सूय घालून टॅक करपाचें. इक्वल आहा जाल्यार पयलीं चोयपाचें दोनी सायड्यो. सकलच्यान मशीन मारपाचें. नॉट मारपा इसरो नाकाय मशीन मारता तेन्ना कित्याक तें लॉक केलें न्हू मागीर तें सुटना. तेय सायडीन मुगे जालें मारून. मागीर सकल लास्ट मशीन तें सकल मारपाचें न्हू डावन तें हांवें डबल फोल्ड केलां. तें 1 इंच आमी सोडलो चोय सकल तें डबल फोल्ड करून तें सोबन आख्खो रावंड मशीन मारपाचें वयल्या वाटेन. जालें मशीन मारून. आनी हांवें कितें केलें डबल आनी एक पाट मशीन मारलां सकल्या वाटेन कित्याक तेशें कोन्न मारलें न्हू बरें दिसता बोसोन येता अशें करून बरें दिसता ड्रेस. बारीक दिश्टी पडटो तुमकां डबल मशीन मारली ती हांवें. तेजे वयल्यान न्हू तें सकल बॉर्डर आहा ते कडेन. आतां लास्ट स्टेप कितें मेटपाचें फेसींग. पयलीं हातीन सूय लायाय
करून इजी पडटा, नाजाल्यार टॅक करपाचें सूय घेवन. आनी तुमी जाणां आसतलींच मेट्टा तेन्ना सिंगल थ्रेड घेवपाचें सुये. आतां हांव मेटपा दाखयता तुमकां. आतां हांव लास्ट हें कोत्ता, जालें म्हगेलें मेटून नॉट मारपाचो. ड्रेस रेडी जालो. आतां हांव तुमकां तो घालून दाखयतलें. अशें करून जाला. ओके म्हाका सांगाय केसो दिसता तो. Thank you for watching my video. See you in the next vlog. Bye.